हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम्ही? सगळी बरे आहे ना? बरे भाशेन राय, आम्ही आहे बरी. आज आम्ही मॅरी बिस्किटीचे पुडिंग करता. एक मॅरी बिस्किटा पॅकेट घेयला आणि एक दुधा पॅकेट घेयला, 2 तांतयां आणि एक कास्टर्ड बल साकर जाय तितलें उजा करतले आणि मिक्स करता. वनिला एसेन्स घालता आणि मिक्स करून तुमकां मागीर मेळटा. आतां पयलें हांव तांत घालता. आतां दूद घालता. आतां दूद घालून जालें. आतां एक 10-15 मिनटां हांव धांपून दवरता. आतां कॅरमेल करता. 1 स्पून उदक घेता आनी 2 स्पून साकर घेता. आनी अशें करून तुमी चाळीत रावाय तें ब्रावन जासय, मागीर कॅरमेल आमगेलें जातलें. आतां कॅरमेल आमगेलें रेडी जालें. हे भाशेन ब्रावन जावपासून हालोवन घे. आतां गॅस बंद मारता. कॅरमेल रेडी जालें. आतां कॅरमेल हांडयान लायता. अशें गरम आसतना घालपा जाय. आनी हे कुलायरांनी सयत लावपा जाता हे भाशेन. आनी हिंगा लिवपा जाय. मातशें वयरसान लावपा जाता. हे भाशेन ल्हान सगळें ल्हान घेवपा जाता. आनी न्हिवल म्हणटरी मागीर तें पुडिंग घालपाचें. बिस्कीट फुगोवंक घायल्या 15 मिनटां जालीं. दूद आनी बिस्कीट हाडटा तें आतां ब्लेंड करता. आतां ब्लेंड करून जालें. आतां साकर घालता. तुमकां जाय तितली साकर घालें. गोडसाण बी चोय. आनी हे वनिला एसेन्स घालता 1/2 स्पून. आतां ब्लेंड करून जालें. आतां कॅरमेल आयदनां लायला. आतां हांव तें घालता. आतां आयदनां घालून जालें. आतां सिल्वर फॉयल मारून पॅक करता. आतां पॅक करून जालें. आतां तेका टूथपीक मारता मातशें तेजो वाव भायर वचपाक. पातळ मारल्यार पुरो, एक 4-5. आतां स्टार्ट करताय शिजोवंक घालताय. हें आयदन दवरलां. आतां हें स्टँड बसयता आनी उदक घालता. आतां पुडिंग दवरता. आनी वयल्यान धांपून घेता. आनी एक 15 मिनटां 10 मिनटां हांव ओपन करून चोयतलें जालें जाल्यार. आतां ओपन करून चोयता. पुडिंग रेडी जालें.
अशें करून तूत पिता बी लागना ते बराबर पुडींग जावन येता. आतां पुडींग आमगेलें रेडी जालें. आतां गॅस बंद मारता. तुमी ट्राय करा हे भाशेन करपाक. आतां बरें न्हिवपाक जाय. न्हिवल म्हणटरीर मागीर फ्रिजान दवरतलें. पुडींग आमगेलें रेडी जालें. आतां प्लेटीक काडून घेता. पयलीं सायड मारता. सायडीन हे भाशेन निकळून घेवपाक जाय. सुरी घालून हे भाशेन निकळून घे. आनी अशें करून प्लेट नांपय आनी अशें करून पोत्तें कोराय. पुडींग रेडी जालें. येयलां प्लेटां बरें. आनी तुमकां ही रेसिपी मॅरी बिस्किटीचें पुडींग लायक जालें जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, कॉमेंट कराय, फॉलो कराय. तुमी मुगेलो विडियो पळयताय म्हूण म्हाका बरो दिसता. हेच भाशेन म्हाका आदार कराय, फॉलो कराय. थँक्यू. सदांच मोग आसूं.